नमस्कार गोंयकारांनो. आयज हो रिप्लाय आमच्या गोंयच्या सीएमाक. सीएम सांगता कोंकणी भाशा उण जायत वयता आनी आयडेंटिटी आमगेली सांबाळपा जाय आनी कोंकणी मायभास जायत्या घरांनी उलयनाय. आतां हांव सीएमाक सांगपा सोदिता, सीएमाक कितलो मोग आहा जाल्यार कोंकणी मायभाशेक आनी कोंकणी मायभास सांबाळपाक जाय आलो जाल्यार ज्या टायमार गोंया भितर मराठी सेम दर्जो दिये म्हूण भायर सरले जायत जाण झगडटाय. बरें आहा म्हणटू त्या टायमार एकूय तुवें जाप तेमकां कित्याक दिलो ना? त्या टायमार तुवें तेमकां कित्याक रिप्लाय केलो ना? उगडास दवरपा जायो आमगेलो फाटल्या इतिहासाचो. जे कोण झगडले कोंकणी मायभास राखपा लागून गोंया भितर आमी सरपा जायना. ज्या टायमार आमगे गोंय पासून महाराष्ट्रा वचपा लागले तेनूय सरपा शिरीपणा. कोंकणी मायभाशे लागून जायत लोकांनी दांड्या आनी जायते लोकांनी सोंसले. पूण आयज चोवपाक गेले जाल्यार आयज सीएम सांगता कोंकणी मायभासूय जायते उण जायत वयता. जाल्यार पंचायत मराठी रेजोल्युशन तेमी पास केले एक कडेन फाटल्या दिसांनी. ते कितकोन पास केले? त्याच भाशेन एकल्यान म्हाका कोलवा वचून एकल्या दादल्यान म्हाका एक बूक धाडलो आहा. त्या बुकाचेर फकत इंग्लीश आनी मराठी त्या जाग्यार ट्रान्सलेट आहा, कोंकणी कित्याक ना? हो मुगेलो प्रश्न ह्या सीएमान जाप दिवपा जाय. सीएम तर इतलो तर कोंकणी मायभाशे लागून तर मोग दाखयता जाल्यार ज्या टायमार कोंकणी मायभाशेक दर्जो हाय आहा ते इक्वल दर्जो दिये म्हूण थोडे झगडटाले त्या टायमार आमी कित्याक तेमकां जाप दिलो ना? ही केसो पॉलिटिक्स खेळटा हो आमगे गोंयचो सीएम. आनी आतां कितें म्हूण उलयता रे तूं? गोंयकार पिश्यां उठलाय. कोंकणी मायभास कित्याक लागून जागे आहा ती जाण मरे. जे गोंयकार आजून आमी जिती आहाय म्हूण, आजून गोंयकार गोंया भितर आहाय आनी गोंय सांबाळटाय म्हूण, कोंकणी उलयताय म्हूण, तियात्रांतल्यान बरयताय तितूंतल्यान, आमगे थोडे नाटकांतल्यान, पिक्चरांतल्यान, फिल्म येताय आतां. हेका लागून कोंकणी मायभास आहा, तुका लागोन ना कोंकणी मायभास. हे मुतीन दवरचें. ज्या टायमार कोंकणी मायभाशेला प्रोटेस्ट काडपा लागून आमी लोहिया मैदानाचेर येयल्ले त्या टायमार आमकां जाय थिंगां त्रास जाले. कित्याक लागोन? हो कोंकणी तूं दर्जो तूं दिता तो? गोंयकारा कडेन कोंकणी मायभाशे लागीं हेळप बंद करपाचें हे पॉलिटिक्सांनी. देव बरें करूं.